उलयता तुमचे एक आमदारान म्हटलें की सोरो टोटली बँड करचो गोंयान, बँड जाता जाता करून ते अशें ताका ते दिसलें की गोंयान खूब एक्सिडंट जाता सोरो पिवून. तेणी ते एक म्हटलें की जर अशें जाता जाल्यार करपा जाय, पूण तेणी मनानसून म्हणनासलेले मनानसून आनी दुसरें आसता सोऱ्याक लागून कोण. सो आमी ताका मागीर डिस्कशन जालें तें, सो ताका एक मनान दिसलें की एक्सिडंट जाता खूब सोऱ्या खातीर. पूण तुका दिसना तुमचो व्यू कितें? ना ना ना, तुजो व्यू कितें? लोक टुरिस्ट येतले आनी गोंय गोंयचो सोरो त्या खातीर आमी आतां काल रिजल्टानूच म्हटलां आपूण जो येयलो रात येयलो मारता. सो आमचे गोंयकार सोरो नाल्यार जावपा ना, ते सोरो म्हणटा तो बँड जावपाक शकना सर. पूण बँड जावपाक शकना म्हणटा, पूण एके सायडीच्यान आमी कितलेच पण कदंबाचेर पिता आनी मागीर ते गाडयो मारता लोकांक त्रास जाता. गोंयान जाल्यार तुमकां वयल्यान हें एक्सपिरियन्स आसपाक जाय चॅरमॅन म्हणून. सो हे बँड जावपाची गरज ड्युटी पिवप न्हू, रातचो येयलो मारप, रातचो येयलो मारप. पूण मागीर कित्याक इतले पिता तर ते थोड्यांचे कशें टेन्शन आसता, थोड्यांचे फॅमिली टेन्शन, लोकांक त्रासान घालप टेन्शन मारप. आमी सस्पेंड केला न्हू कितें जाणां. एके सायडीच्यान तुमचो आमदार म्हणटा ते बरें दिसना तुका? ना, आमदारान एक आपली भावना व्यक्त केली की सोरो सोडला जाल्यार. आयज तुमी चॅरमॅनूय आसा एके सायडीच्यान नॉर्मली पळयता, तुजी भावना कितें? म्हाजी भावना म्हणजे आमी सोरो बंद करपाक शकता, पूण कंट्रोल हाडपाक जाय, आमी कंट्रोल हाडपाक जाय.